दिसाची दिता एक दिसा पेपर जाता पेपराचें कांय हें आसना परत पेपर लोक पळोवपाक वचना पूण परत परत पेपराचेर एडवर्टायज दिवपाक पयशे आसना पूण हें अशें दवरल्या कारणान हें एसपीचे वर्माचे आनी सिद्धांत शिरोडकराचे हें जें पळय जालां हें काम जालां एकदम बेस्ट काम जालां आनी ह्या लोकांक एक अनुभव कसो आनी बऱ्यांतूच बरें लोक परत परत एक कितें तरी टिवी दाखयता अशें म्हणून पळोवपाक जेन्ना वयता हे लोक पळयतात आनी लोक अशें मिसींग जें आसता ते रोखडे कळटात आनी हाडटात कितें आतां पळय कितले लोकांची हे फोटो दाखयत आसा जेंकां कोणाक मिसींग जाता तेंच्यांनी ताबडतोब हे हाडून हांगासर फोटो दिवपाचे आनी ते मिसिंगेक लोक घालता सावथ गोवाचे फुल्ल हे अशें घातलेले आसा आज आमी मडगांव पुलीस स्टेशनार आसा आनी आमच्या फाटल्यान तुमी पळयला न्हू हो मिसींग रिपोर्ट मिसिंगाचे अख्ख्या सावथाक जे भुरगे मिसींग जाल्या जावं जाणटे जावं बायलां तेंचे सगळ्यांचे हांगासर एड्रेसा सकट मोबायला सकट हांगा मिसिंगाचे हे हांगासर बोर्ड हेंच्यांनी मारलेले आसा बरी गजाल आसा एसपी वर्मा तशेंच आमचे डीवायएसपी सिद्धांत शिरोडकर ह्या लोकांनी बरी आयडिया केल्या पीआय आमचो सावंत आनी तुमकां पळय अशें जेन्ना घालता अशी जेन्ना घालता लोक तितले बारीक पळोवपाक वचना पूण जेन्ना असो कॅमेरा कसो दवरलो आनी ते कॅमेराचो लोकांक दिसता कितें दाखयता अशें म्हणून लोक एट्रेक्ट जाता तुमकां खबर आहा पुलीस स्टेशनार जायते लोक येता वयता आनी त्या लोकांनी तो फोटो बिटो पळयलो खंय समज बाजारान जावं मार्केटान जावं आनी आमच्या हॉस्पिटलान जावं पिक्चर थिएटरान म्हण खंय तरी ट्रेनीन म्हण बशीन म्हण असो जेन्ना तो मनीस दिश्टी पडटा या खंय तरी रानान बिनान दिश्टी पडटा जाल्यार तांकां ते हें जाता की अरे हय हे टिवीचेर अशें दाखयल्या कारणान तांकां दिसता लोक एडवर्टायज न्ही एकाच दिसाची दिता एक दिसा पेपर जाता पेपराचें कांय हें आसना परत पेपर लोक पळोवपाक वचना पूण परत परत पेपराचेर एडवर्टायज दिवपाक पयशे आसना पूण हें अशें दवरल्या कारणान हें एसपीचे वर्माचे आनी सिद्धांत शिरोडकराचे हें जें पळय जालां हें काम जालां एकदम बेस्ट काम जालां आनी ह्या लोकांक एक अनुभव कसो आनी बऱ्यांतूच बरें लोक परत परत एक कितें तरी टिवी दाखयता अशें म्हणून पळोवपाक जेन्ना वयता हे लोक पळयतात आनी लोक अशें मिसींग जें आसता ते रोखडे कळटात आनी हाडटात कितें आतां पळय कितले लोकांची हे फोटो दाखयत आसा जेंकां कोणाक मिसींग जाता तेंच्यांनी ताबडतोब हे हाडून हांगासर फोटो दिवपाचे आनी ते मिसिंगेक लोक घालता सावथ गोवाचे फुल्ल हे अशें घातलेले आसा लोकांनी पळोवपाचें बी आनी पुलीस स्टेशनार येता ते लोक पळयताय बी आनी हातून रोखडे मिसींग केस उघड जावपाक मेळटा आनी हांकां खरेंच तोखणायेची गजाल आसा ह्या हांगाच तरी नॉर्थ गोवाकूय तेंच्यांनी करपाचें जेणे करून लोकांक पळोवपाक मेळटा आनी मिसिंगाक लागून परत परत पुलीस स्टेशनार येवन सांगपाची गरज ना ह्या बोर्डा वरसून कळटाय बी आनी लोक तेजो हें जाताय बी कित्याक पेपरार दिवपाक तुमकां सांगल्या न्ही पयलींच की पेपरार दिवपाक लोकां कडेन पयशे आसता पूण हांगा मिसींग केल्या कारणान पुलिसांनी ही जी ट्रीप काडल्या आनी हें जें कितें केलां ती खरीच बरी गजाल आसा देव बरें करूं